गांवकार दिवचले श्री शांतादुर्गा देवीचो नवो सोमार व्हडा उमेदीन मनयलो। मार्गशीर्षाच्या पहिल्या सोमारा मनयल्ल्या ह्या उत्सवाक सगळ्या वाठारांतल्यान भक्तगणांनी व्हडा प्रमाणात हजेरी लायत देवदर्शन घेतले। देवस्थान समितीच्या वांगड्यांनी सांगले पारंपारीक चौगुलेन उत्सवाक आरंभ जालो। दीस फुडें वता तसो आध्यात्मिक आणि सांस्कृतिक कार्यावळींनी वाठार परमळ्ळो। पालखी मिरवणूक, भक्ती संगीत आणि मंत्रघोषान देवळाचो वाठार भारावन गेल्लो। आयज दिवचलचो नवो सोमार कितें चालू आसा सकाळच्यान देवान विधी कितें चालू आनी फुडें कितें प्रोग्राम आहा? आयज देवी शांतादुर्गा सुप्रसिद्ध असो नवो सोमार वार्षिक पद्धती प्रमाणे मार्गशीर्ष म्हयन्यांत आमी साजरो करता आनी सगळे ग्रामस्थ गांवकार तशेंच भावीक भक्तजन ह्या उत्सवा खातीर आतुरतेन वाट पळयता। आनी आयच्या दिसा देवीक सकाळी 4 चौगुले अभिषेक करून आनी तशेंच 4 चौगुल्या कडसून लघुरुद्र विधी करून तशेंच हांगासर देवळाच्या मंदिरात भावीक भक्तजन सगळे दर्शनाक उपस्थित येता। तशेंच दर्शनाक येता आसतना तांकां आमी सुंदरशी अशी रांगोळी दवरलेली आसा। ही रांगोळी आसा ती अखिल गोवा आनी नगरपालिका 2 गटांत मर्यादीत आमी केल्लेली आसा। अशी सुंदरशी तुमकां दर्शन घेता आसतना देवळान तुमकां रांगोळी पळोवपाक मेळटा। तशेंच सांजच्या दनपारच्या 12 आरती जातली, गाराणें सांगणें जातले। आरती जाल्या उपरांत रातचे 8:30 पालखी सजावट जातली। पालखी सजावट जावन पालखीची गाराणें सांगणें घालून शेज धरून 4 चौगुल्यारसून शेज धरून मागीर तशीच पालखी मिरवणूक सभा मंडपान वयतली। सभा मंडप वचोन विठ्ठल रखुमाई वारकरी हेंचो गजर जातलो। तशेंच गजर जावन धांक कुमना सभा मंडपाच्या भायर स्टेज आमी दवरलेली आसा। त्या स्टेजीर गीत गायनाचो कार्यक्रम जातलो। हो गीत गायनाचो कार्यक्रम रातचो 10 वाजता कार्यक्रम सुरवात जातलो। ह्या कार्यक्रमाक गीत गायनाच्या कार्यक्रमाक आमचो सुप्रसिद्ध संगीतकार राजयोग धुरी तेका साथ दितली शमिका भिडे। आनी हो कार्यक्रम सुमार 2 ते 3 वरांचो आसतलो आनी हो कार्यक्रम 1:30 सोंपतलो। तसोच हो कार्यक्रम सोंपल्या नंतर पालखी मिरवणूक कुमन्या सभा मंडळासून मिरवणूक हो आमी नवो सोमार उत्सव मनयता। हेचो कारण म्हटल्यार फार शेकडो वर्सां पूर्वीचे हांगा गोश्ट हे आसा, म्हणजे आमकां ही जाणट्यान सांगलेली आसा, आमच्या गांवकारांन सांगलेली आसा की देवी शांतादुर्गा ही बिचोली शहरात गांवकारांच्या पयलीं हांगासर येयली। थंयसर कडक हुन्यांत आसले तेन्ना ती हांगासर येयली। तिका एक व्हडलें झाड दिसलें। त्या झाड आसलें तें आवळाचें झाड आनी त्या आवळाच्या झाडाक तेका एक फळ दिसलें आवळाचें। मागीर तिका दिसलें की तें फळ खावचें काय दिसलें की तिणें त्या देवीन फळ खाल्लें। फळ खाल्ल्या उपरांत तिका तान लागली। तान लागल्या कारणान तिका ती वाळवंटी नदी आमची आसा सकयल, ती वाळवंटी नदी वचून तिणें उदक पिलें। उदक पिवन तिका तें उदक गोड दिसलें। उदक गोड दिसल्या कारणान तिणें चिंतलें की हांगासलें उदक इतकें गोड आहा आनी हांगासर हांगा परिसर गोड आसतलो आनी हांगासर लोकांची मनां गोड आसतलीं आनी लोकूय बरें गोड आसतले म्हणून तिणें चिंतलें आनी हांगा स्थायीक जाली आनी स्वयंभू जाली। आनी थोड्या दिसांनी एक गांवकाराच्या स्वप्नांत ती येयली आनी आपण हांगा स्वयंभूत जाला, आपले हांगा कितें तुमी कार्य चालू करा अशें गांवकाराच्या कोणाच्या स्वप्नांत येयलें आनी तेणी गांवकारांक सांगलें आनी तशें जावन हे 4 चौगुले गांवकार हे करून देवीची स्थापना हे करून देवूळ बांदून देवीची पुजा आरती सगळे विधी सगळे जाले।